उडयतात पूण आमचो जीव काडूंक पावना। आमचे कुडींत जेजूचें जिवीत दिश्टी पडचे खातीर जेजूचें मन आमी सदांच आमचे कुडींत व्हरता। जेजूचें जिवीत आमचे विनाशे कुडींत उगडापी दिश्टी पडचे खातीर आमी जिवेच आसतना जेजू पासत आमकां मरणाच्या आदीन खोरीत आसात। हे भाशेन मन आमचे सवें आपलें काम करीत आसा पूण तुमचे सवें जिवीत आपलें काम करीत आसा। हांवें सोक मानलें देखून हांव उलयलो अशें बरयलेलें आसा। त्या प्रमाणे बाबार्थाचें मन आसून आमी सोक मानता देखून आमी उलयता। आनी जाणें सोम्या जेजू पुनर्जीवन केला तोच आमकांय जेजू बराबर पुनर्जीवन करतलो आनी आमकां तुमचे सांगाती ताचे सरशीं व्हरतलो म्हूण आमी जाणा। हें सगलें तुमच्या वासनेचें बलिदान तुका भेटयतल्या सर्वेस्परा। सगळीं म्हणुया, दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतल्या सर्वेस्परा। कोणती दुखींत हांव सारकोच बुडलां अशें उलयतना पर्यंत हांव विस्वास दवरतां। म्हज्या आकांताच्या वेळार हांवें म्हणलें मनशाचेर पातयेवंक जायना। जबाब दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतल्या सर्वेस्परा। सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचें मरण भोव मोलादीक। हांव तुजो चाकर सर्वेस्परा, तुजो चाकर हांव, तुजे चाकरणीचो पूत। म्हज्यो सांकळी तुवें तोडून उडयल्यात। जबाब दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतल्या सर्वेस्परा। सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान भेटयतलो। सभे माजार सगळे ताचे पोरचे मुखार सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगवण्यो पाळटलो। जबाब दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतल्या सर्वेस्परा। उद्गाराक सगळीं उबी रावया। Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. Utramode, utorcime, de natuja, usandate, melea calza, zaboicele, Civante volgere, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. Sorvespor तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं। मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। जेजून आपल्या शिसांक दितलें सांगलेलें आसा तें तुमी आयकलां। पोरद्वार करूं नये तर हांव तुमकां सांगता, जर कोणूय एके वस्तुरेचेर कामचाराचे दोळे लायत, ताणें आपल्या काळजान तिचे कडेन पोरद्वार केलो। तुजो उजवो दोळो तुका पातकाचो सोयेक जायत जाल्यार तो उमटून काड आनी भायर उडय। कित्याक तुजी आख्खी कूड कोणांत उडोवन घेवचे परस तुज्या एकाच सांद्याचो नाश जालो वो तुका अदीक बरें। आनी तुजो हात तुका पातकाचो सोयेक जायत जाल्यार तो कातोर आनी भायर उडय।
कित्याक तुजी आख्खी कूड ह्या कोणांत गेल्ले परस तुजो एकूच सांदो बिगडलेलो जाल्यार तुका अदीक बरें. हाचे भायर अशेंय सांगलेलें आसा, कोणूच आपले पत्नीक सोडून दितलो जाल्यार पयलें ताका लग्न मोडणेचें पत्र ताणें बरोवन दिवचें. पूण हांव तुमकां सांगता, कामचाराचें एकूच कारण भायर रावन आपले पत्नीक सोडून दिता तो तिका पोरदवारीन जायशी करता. आनी कोण तसले बायले कडेन लग्न जायत जाल्यार तो पोरदवार करता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे मोगाच्या भावा भयणीनो, संवसारांत आमी लाखांनी आनी क्रुटांनी देवाची भुरगीं कशीं आसा रचून देवान धाडल्या. पूण सगळींच आमी भाग्यवंत न्हय म्हणजे आमकां भाग्यवंत म्हणनात. म्हणलेलें जाल्यार बरें जावपाचें. आनी केन्ना आमकां दुसरी भाग्यवंत म्हणपाची, जशें आमी भाग्यवंत आंतोनीक न्हयच आंतोन म्हणटा पूण भाग्यवंत आंतोन म्हणटा. जुजेक न्हय जुजे म्हणटा, भाग्यवंत जुजे म्हणटा. मादर तेरेजाक फकत मादर तेरेजा म्हणना पूण भाग्यवंत मादर तेरेजा म्हणटा. कित्याक ती भाग्यवंतपणान जियेली. आनी हे भाग्यवंतपण जियोवंक सगल्यांक आमकां आपणे केल्लें आसा देवान. काय बरें जावपाचें सगल्यांकूच आमकां भाग्यवंत म्हटलेलीं जाल्यार आमचे सरभोंवती आसलेल्यांनी. एफेसकारांक बरयल्ले चिटींत भाग्यवंत पावलो अशें म्हणटा, संवसार रोजचे आदी देवान आमकां भाग्यवंत जावंक विचून काडल्यात आपल्या पुताक जेजू सवें. ताचे मुखार खोत नासलेली मोगाची आनी पातका वेळ जियोंक देवान आमकां रचल्यात. आनी हेच देव आमचे सवें रावता, सगल्या मनशां सवें. थोड्याच विचून काडलेल्या सवें न्हय पूण आमचे मुखार सर्गीच्या वैभवाक पावल्ले भाग्यवंत आनी तातूंत भाग्यवंत आंतून हांणी देवाचें उतर न्हयच आयकलें पूण आपल्या जिवितान तें जियोवंक आनी वेव्हारान घालून तांणी प्रयत्न केलो. हाकाच लागून ते भाग्यवंत जाले. तांचें जिवीत देवाक मानता तसलें जालें, पवित्र जालें. आनी हाका लागून तांच्या जिवितांत पातकाचो सोयेक जावंक तांकां गरज पडली ना. ताळण्यो आयल्यो, ताळण्याचेर जोईत वेलें. संवसाराचे कशी न्हय पूण सर्गीची भुरगीं कशी जियोंक तांचे प्रयत्न जाले. कित्याक स्वर्गार वचपाची वाट जी जेजून दाखयला. आमकां ह्या संवसारांत आनी सासणाच्या जिविताक भाग्यवंत करता ती वाट जी पळय जेजून दाखयला ती वाट तेच चल्ले. आनी देखून ते भाग्यवंत जाले. आनी भाग्यवंत जाले देखून कुरपेन बोल्लेले जाले. आनी कुरपेन बोल्लेले जाले देखून देवाच्या आसण्यान बोल्लेले जाले. जशी सायबीण माय बोडवा गाब्रिएल येवन तिका म्हणटा, नोमान मरी एक कुरपेन बोल्लोले सोमी देव तुजे सवें आसा. कित्याक तूं कुरपेन बोल्लेली, तुजे सवें पातोक ना, तूं सदांच देवाची खुशी करताय देखून देव तुजे सवें आसा. आनी तिका आमी आमचे खातीर विनवणी करूंक मागता आनी ती आमचे पासत मागता. आनी तिचे विनवणेन मागता तितलें देव आमकां दिता. कित्याक ती देवाक लागीं ह्या संवसारांत आसतना आनी आतां स्वर्गार. तसोच भाग्यवंत आंतून ताचे लागीं आमी मागत जाल्यार आमकां जाय ती आमच्या जिवितांत मिलाग्री घडटात. तो दिता म्हण न्हय, पदवी ताची न्हय, दिता तो देव पूण ताचे वरवीं तो मागता देखून कित्याक ताचें जिवीत देवाक मानलेलें जालें. ताणें संवसारांत आसतना सदांच देवाक जाय तें केलें आनी देखून आतां स्वर्गार देव ताका जाय तें करता. संवसारांत आसतना पासून देव ताका जाय तसो म्हणजे बरें तें, वायट न्हय. देव केन्नाच वायट करिना ना म्हण भाग्यवंत केन्नाच वायट करिना. जितलें बरें भाग्यवंतान मागलें देवा लागीं ताका देवान फावो केलें. भाग्यवंत आंतोनीक आमी म्हणटा 13 मिलाग्री ताणें केल्यात, त्यो घडये बरयल्ल्यो आमकां मेळटात पूण ताचे वरून जायत्यो केल्यो आसतल्यो.
कितले बरेपण ताणें ह्या संवसारांत केलें आसतलें आनी आतां सदांच तो करता. देखून आमी इतलीं जाणां हांगासर आयल्या, इतली व्हड भोगती आमकां ताची. कित्याक तो भाग्यवान? कित्याक ताणें सदांच जेजूक जाय तें केलें, देवाक जाय तें केलें. पवित्र आत्म्याचे सुचणेन आनी मार्गदर्शनान तो चल्लो. वायट तें केन्नाच ताणें करूंक ना. आयच्या शुभ वर्तमानांत तोच जेजू जो भाग्यवानपणाचो रस्तो आमकां चलूंक आपयता, तो म्हणटा पवित्र जायात, पोरदुवार करिनाकात, वायट चिंती नाकात, वायट करण्यो करिनाकात, देवाक मानना तसलें जिवीत जियेनाकात, पवित्रपणान जियात. आणि जेन्ना आमी पवित्रपणान जियेता तेन्ना आमच्या जिवितांत देव येवन वस्ती करतलो. कित्याक ही बीन जेजूची बासावणी जी आमकां जिवाच्या शुभ वर्तमानांत मेळटा, जेन्ना तुमी म्हज्या बापाचो मोग करतल्यात, म्हज्यो आज्ञा पाळटल्यात, म्हणजे हांव सांगता त्या प्रमाणे तुमचें जिवीत चलतल्यात, तेन्ना म्हजो बाप तुमचो मोग करतलो आनी आमी येवन तुमचे सगळे वस्ती करतले. We will come and reside in you, with you. We will make our home with you. म्हणजे देव आमचे भितर येवंक सोदता, रावंक सोदता. जसो तो भाग्यवंतांमध्ये आसलो, जसो सायबिणीच्या जिवितांत आसलो, जसो भाग्यवंत आंतोनीच्या जिवितांत आसलो, सगळ्या भाग्यवंतांच्या जिवितांत आसलो. एकूच गरजेचें ताका आमच्या जिवितांत घेवंक, ताचे आसणे जोडूंक आनी ताचे पदवेन बोललेले जावंक, जसो भाग्यवंत आंतोन. आनी ते म्हटल्यार ताच्यो आज्ञा पाळप. Live our life according to his guidance, his direction. ताच्या मार्गदर्शनान तो आमकां दाखयता त्या वाटेन आमी चलप. हें की गरजेचें. भाग्यवंत आंतोनीच्या जिवितांत आमकां तेंच दिश्टी पडटा. मोगान बोल्लोलो भाग्यवंत, उदेक करून दुबळ्यांचो, गरिबांचो, गरजेक सांपडलेल्यांचो मोग ताच्या काळजांत आसलो. जियेतालो तो तांचे मदें, तांच्या सांगाता. तांकां जाता तितलो आपलो आदार दिवंक, अदीक करून दुबळ्या सवें ताचो काळीज ओडटालें. तो पाद्री जावंक पासून ताचें एक खेरीत कारण म्हटल्यार गरिबांचो मोग करूंक. भावार्थाचो मनीस, थीर भावार्थ ताका देवाचेर आसलो. देवाचें बरेपण ताणें आपल्या जिवितांत अनुभवलें आनी तें दुसऱ्यांक परगटूंक देवान आपणाक दिल्ली ही जीभ वापरून, आपले गिन्यान वापरून वेता थंयसर देवाचें उतर भावार्थ तो परगटतालो. पूण परगटचे आदीं हो भावार्थ तो आपल्या जिवितांत जियेल्लो. कित्याक तुजे लागीं ना तें तुज्यान दुसऱ्याक दिवंक जायना. तो तर देवाचें उतर सुडसुडायेन आनी सगल्यांक मानता त्या प्रमाणे आनी दुसऱ्याचें जिवीत बदलता त्या प्रमाणे परगटतालो जाल्यार तें पयलें ताच्या जिवितांत आसलें. तें ताच्या जिवितांत तो जियेतालो. He was proclaiming and preaching the faith and the good news out of his conviction. He had a conviction. He was a believer. तो भावार्थान जियेल्लो मनीस. आनी तिसरे सुवातेर तो बरवंशाचो मनीस. तो जाण आसलो आपूण जें कितें बरें करता तें देव पळयता आनी ताचो इनाम देव आपणाक दितलो म्हूण. सदांच आशेतालो बरें तें करूंक. सदांच आशेतालो मोगान जियोंक. सदांच आशेतालो आपल्या जिवितांतल्यान भावार्थाची परगटणी दुसऱ्यांक करूंक. आयज तर आमी भाग्यवंत आंतोनीक मान दिता. ताची विनवणी सोदूंक तर आमी हांगासर आयल्या. तो देवा मुखार पदवेदार, ताका मिलाग्री विस्मितां करपाची पदवी आसा म्हूण तर आमी वळखून घेता. जाल्यार आमकांच उगडास करूया, हें आमचेय सगळें घडूं येता. वी ऑल आर कॉल्ड टू बी सेंट्स. कोणे तरी म्हटलां द ग्रेटेस्ट मिस्टेक अ मॅन कॅन कमीट इज नॉट टू बिकम अ सेंट. खंयच्या एका मनशान एक व्हडांतली व्हडली चूक संवसाराच्या पयल्या वेळार करूं येता ती म्हणल्यार भाग्यवंत ना जावप. which means all of us are invited to become saints. सगळ्यांकच आमकां देवान रोचल्यात आनी विचून काडल्यात आमी भाग्यवंत जावंक. आनी हे भाग्यवंतपणाची वाट आमकां भाग्यवंत हातून सगळे भाग्यवंत सायबीण माय आनी अदीक जेजू दाखयता. जेजू चल्ला पळय ती वाट, ती जावन आसा भाग्यवंतपणाची वाट. जो कोण ती वाट जेजूचें आयकून ताच्यो आज्ञा पाळून जियेता तो दुबावेरेच भाग्यवंतपणाच्या रस्त्यान चलता. सगळे भाग्यवंत इन्क्लुडींग आमचो भाग्यवंत हातून
त्या वाटेन चल्लो देखून तो इतलो पवित्र, इतलो भाग्यून, इतलो देवाच्या आसण्यान बोल्लोलो आनी देवा मुखार विनवणी करून मागता तितले ताका मेळटलो भाग्यवंत सांग पावलो. तर आयज ताचेच विनवणेन मागुया. जी वाट तो चल्लो, जी वाट जेजून चलूंक आमकां आपयला, ती भाग्यवंतपणाची वाट आमी चलूंक. म्हाका दिसता आयज सगल्या परस अदीक भाग्यवंत आंतोनीक आमचे कडल्यान मानतले ते म्हटल्यार आमी जेजूच्या पावलांनी ताचे भाशेन चल्लीं जाल्यार पूर्ण मोगान, नीज मोगान, खऱ्या भावार्थाचे साक्षी दुसऱ्यांक जावन आनी बोरवोशा सासणाच्या जिविताचो बोरवोसो काळजान धरून देवाचेर पातयेवन जेल्लीं आमी जालीं जाल्यार आयचें आमचें हें समर्पण भाग्यवंत आंतोनीक भरपूर मानतले आनी तो आमकां ह्या फुडें एक बरो आस्कारी आनी आदार दितलो जावंक पावतलो. ही वील बिकम आवर फ्रेंड, नॉट जस्ट अ सेंट बट ही वील बिकम आवर फ्रेंड. कित्याक जो देवाचो फ्रेंड, जो कोण जेजूचो इश्ट, तो दुबावेरेत ताचोय इश्ट. इफ वी बिकम फ्रेंड of Jesus, we will certainly become the friends of Saint Anthony as well. आणि तो आमचो इश्ट कसो जालो जाल्यार आमच्यो गरजो दुबावेरे देवा मुखार दवरतलो, आमचे खातीर देवा मुखार विनवणी करतलो, जाची आमकां ह्या संवसारांत आसतना जायती गरज. तूं एकूच मागुया भाग्यवंताच्या विनवणेन. बापा, ज्या रस्त्यान भाग्यवंत आंतोन चल्लो त्याच भावार्थाच्या, मोगाच्या, बोरवोशाच्या रस्त्यान आमकांय चलोवन व्हर. आमकांय ताचे भाशेन ह्याच संवसारांत आसतना भाग्यवंत कर, कुरपेन भरलेली कर, खोतावीण कर आनी तुजे मुखार तुका मानता तसलीं हांगासर आनी सासणाच्या जिविताक कर. हें जावं दी आमचें मागणें, हो जावं दी आमचो हावेस आनी हे दिशेन जावं दी आमच्या जिविताची चाल. भाग्यवंतांतून आमच्या संवसाराच्या पयणा वेळार आमकां एक आदार पवित्रपणान भाग्यवंतपणान जिवंक आमकां एक देख आनी एक नमुनो ताचेच विनवणेन उबी रावन कांय आमच्यो गरजो ह्या वेळार देवा मुखार दवरुया. पाप साहेब लिओ 14वो, बिस्प साहेब फिलिप मेरी कार्डिनल फेराव, आदारी बिस्प सिमियाव फेर्नांडीस आनी हे धर्मीक फुडाऱ्यांनी कोश्टा वेळार आपले आदी केलोले पोरचेक फावो ते मार्गदर्शन दिवंक तांकां देवाचे आसने जावंक आनी जेजूची शांती तांकां दिवंक बापाची मजत तांकां मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी समाजान धर्म आनी जाती खाती मदें भेदभाव करिनासतना एकवटाचे आनी समजिकायेचे बांदून हाडूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. भाग्यवंत आंतोनीचो आदार मागूंक नोयच क्रिस्तीपूण हेर दुसऱ्या धर्माची भाव भयणां भक्तीपणीन हांगा एकवल्या. तर ह्या भाग्यवंताच्या विनवणेन सगल्यांची मागणी शार्ती पावूंक बापाचो आदार मागुया. भाग्यवंत आंतोनीची परब संबोरूंक उक्त्या मनान आनी उदार काळजान आदार दितल्या, तशेंच नव्यानान भेटयलोल्या भावा भयणाचेर भाग्यवंत आंतोनीच्या विनवणेन सर्गीच्या बापान शुभाम देण्यांनी भरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. Gloria a Deus,
धालो मुक्तीपणान माता उलो गो मोगाळ बाबा सगल्या ल्हानविकायेन आनी खालतेपणान सगल्याच्या नावान ह्यो गरजो आमी तुमचे मुखार दवरल्या अदीक करून भाग्यवंत आंतोनीचे देखीन भाग्यवंतपणाचो रस्तो मोगान भावार्थान बरोशान चलची कृपा तुजे कडेन आमी मागला ती आमकां फावो करून मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं पुण्य आणि सोरो जेजून आमच्या मोगा खातीर आपलीच भेट कुर्सार केली आपल्या जिविताचें अर्पण करून आमकां जिवीत दिवच्याक गोड त्याग केलो आनी आमी दुसऱ्या पासत जेवन आपली निस्पाटलादारां जावची देख आमकां दिली हो उंडो सोरो वेदीर हाडटाना जेजूची कोरी पाटलादारां कशी जेवंक आमचें बरें मन आनी आवडे बापाक उबारुया म्हज्या बाबा भणीनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात प्रितीच्या बापा तुवें भाग्यवंतांच्या उगडासाक आनी आयज करीत भाशेन भाग्यवंत आंतोनीच्या उगडासाक वाकाणणेचो योद आमी हो तुका भेटयता ताचे वरवीं आतांचे आनी फुडल्या वायटांतली आमकां निवार आनी जशें भाग्यवंत गवळ्यांनी आनी भाग्यवंत आंतोनीन आपल्या हिंडाची जतनायेन सेवा केली तशेंच आम्हा सोमेस्तांक आमच्या गवळ्या सांगाती त्याच हिंडाचे सेवेक आमचें जिवीत भेटोवंक करपा दी हे आमी विस्वासान मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा
सोर काळ्यान सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. हातून तुज्या भक्ताच्या मानांक ही परब समोरोबूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून दुता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोप जालें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good purgatoria तुझ्या कुसा आणि पुनर्जीवनपणावरी तुवें आमकां सोडोयली सोग्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मोडणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लेव 14व्या आमच्या पापसाहेबान फिलिप नेरी आमच्या बिस्म साहेबा सांगाता. सिबियांव आमच्या आदारी बिस्म साहेबा सांगाता आनी सगळी आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबरसो धरून बिल्या ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीक मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट सोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया करून मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती बगेन जुजे तिच्या पोती सांगाती बगेन दोरम दुतां आनी बगेन आंतोनी सांगता आनी त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटली. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याचेच वरवीं त्याचेच सांगाता त्याचेच थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना देवाक बापाक उलो मागतना जेजून शिकयल्लें प्रार्थना करतना आमी म्हणटले जायत्या मागण्यांतलें एक मागणें तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत भाग्यवंतांनी आनी भाग्यवंत आंतोनी देवाची खुशी करून ते भाग्यवंत जाले पवित्र जाले हीच देवाची खुशी जी जेजून आमचे मदें येवन आमकां उक्ती केल्या आनी करूंक दाखयल्या तीच खुशी पाळून भाग्यवंत आमी जावं जेजूच्या नांवान आनी भाग्यवंत आंतोनीचे विनवणेन बापा लागीं मागुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जा आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान वत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकळुती सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जोची येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया संसाराचे आकाटे आमची देवाचे शेरे संसाराचे आकाटे आमची देवाचे शेरे संसाराचे आकाटे आमकां शांती ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगली आमी सुभागी सोम्या तुमचे तरी म्हाका फावना चत्रानूच म्हाका भलायकी मेळटली हांगासर जायती आमची भावा भयणां आसात तांचे मदें ओ क्रिस्ती धर्माची आसतली मागता फकत जी कोण क्रिस्तांव आसात कॅथलिक्स तांणी जेजूक घेवचें हेरांनी ओ क्रिस्ती आसात तांणी जेजूक घेवंक जायना I kindly request those who are not Catholics or Christians, please do not approach for the Holy Communion. आनी जी कोण माटवाच्या भायर आसात तांणी थंयसरूच रावचें आमची भाव भयणां आनी याज्ञीक थंयसर तुमकां जेजू घेवन येता
Ole polvo taragi, Ilias novi salvi, la marung lecing musi kena pagole, Watsulia to sagati, Kachijevon kachevon, Sobi Jesu, Sobi Jesu, Sobi Jesu, Watsulia to sagati, Kachijevon kachevon, Sobi Jesu, Sobi Jesu, Sobi Jesu. Charis di santo lo sto, voi con l'alba battulo, un dietro che la usto, poi tira sapolo, Watsuliazzo sagati, Tacevo, Tacevo, Sobi Gesù, Sobi Gesù, Sobi Gesù, Watsuliazzo sagati, Tacevo, Tacevo, Sobi Gesù, Sobi Gesù, Sobi Gesù. Anaduco sopolo, solito uno di uno, lucito sopra solo, tiro babadallo, Watsuliazzo sagati, Tacevo, Tacevo, Sobi Gesù, Sobi Gesù, Sobi Gesù, Watsuliazzo sagati, Tacevo, Tacevo, Sobi Gesù, Sobi Gesù, Sobi Gesù.
प्रार्थूया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, जेजू आमचो जिवो उंडो, ताचे वरवीं तूं आमकां पोसताय. तोच आमचो गुरू, ताचे शीस आमकां करून तो शिकयता तें सगलें सोत आमच्या जिणेंत मानून घेवन भाग्योवन जावं आनी प्रिती मोगाच्या कोरण्यांनी तें पाळूंक आमकां कृपा दी म्हूण भाग्यवंत आंतोनीच्या परबे दिसा आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. मातशी बसुया. हांगा हाजीर आसलेल्या आमच्या याज्ञिक फादर झेफिरिनाच्या नांवान, पातकुराच्या नांवान आनी म्हजेच नांवान मोगाच्या भावा भयणांनो सगल्यांक तुमकां भाग्यवंत आंतोनीची परब आवंडेता. आनी ही परब आवंडेताना देवाची कृपा अदीक करून तुमकां आवंडेता. जी कृपा भाग्यवंत आंतोनी सांगाता, सायबिणी सांगाता, सगल्या भक्तां सांगाता आसली तीच कृपा तुमकां आवंडेता. देवाचे कुशे प्रमाणे जेजूच्या मार्गदर्शनान देवाच्यो आज्ञो पाळून आमी आमचें जिवीत भाग्यवंतपणाच्या रस्त्यान चलोवन भाग्यवंत आंतोनीचे देखीन आमी सगलीं भाग्यवंत जावंक ह्या दिसाक हांव देवाची खेरीत कृपा हांगा जमलेल्यांक तुमकां समेस्तांक आनी तुमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक खेरीत भाशेन मागता. ही परब बरे भाशेन जावंक जायत्या जाणांनी आपलो आदार सहकार दिल्लो आसा. जायतो वावर हें सगलें घडोवन हाडूंक जायत्या भावा भयणांक पडला. आमचे पवित्र सभेचे फुडारी, ह्या वाड्यांतले फुडारी आनी बऱ्या मनाची भावा भयणां जाणें आदार दिला. ही परब बरे भाशेन जावं वेगवेगळे तरेन जावं मिसांत, मिसा भायर, मिसा आदीं, मिसा उपरांत कोत्तेली तांकां सगल्यांक तुमच्या नांवान काळजांतान दिनवासता. फोटो काडटले, रिकॉर्डिंग कोत्तले भाव हांगासर आसात. मानसुगेन ते थंयसर रावन दुसऱ्यांक डिस्टर्ब करिनासतना आपलो वावर केल्ले खातीरूय तांकांय काळजांतान दिनवासता. आमच्या सांगाता मिसाचे भेटेन वांटो घेतलेल्या फादर झेफिरिनाकूय काळजांतान दिनवासता. वाचपाक केल्ल्यांक, मागणी केल्ल्यांक, जेजूक दुसऱ्यांक दिवंक आदार दिल्ल्यांक सगल्यांक काळजांतान दिनवासता. आनीक फावटी सगल्यांक तुमकां ही परब आनी ह्या परबेची कृपा देवा लागीं मागता. देव बरें करूं. मानेस्त पाद्रीगार एडमंड, आमी खुशाल जाता. आमच्या सांगाता आयज आमचो पाद्रीगार फादर एडमंड बारेटो हे मिसाचें बलिदान भाग्यवंत आंतोनीचे परबेचें करूंक आयलो म्हूण. तर आमच्या फिरगोजेचो सांतनीस फिरगोजेचो नवो तो पाद्रीगार. म्हणटच आमी आमच्या काळजांतान ताका येवकार दिता. अ व्हेरी वॉर्म वेलकम टू यू फादर एडमंड. आनी आमचो ट्रेजरर बाब लुकास फुलांचो तुरो आमचो माये मोगाचो येवकार म्हणून भेटयता.
फादरीन सगल्यांक तुमकां आयचे परबेचे तुमकां विश केला. हांव कमिटीच्या नांवान तुमकां सगल्यांक भाग्यवंत आंतोनीची परबेची दिनवासनी आनी परब ही हांव दिता. जायते जाण आमच्या भाव भयणांनी आमकां जायतो आदार दिलो. पयले सुवातेर भक्तीपोणी आमी ह्या भाग्यवंताचे परबेची तयारी केली. साबार भाव भयणां हांगासर एकठावताली भक्तीपोणी ही हे परबेची समारंभनी तयार करपाक. कित्याक ह्या भाग्यवंताचे विणवणेन जायते जाण आमच्या भाव भयणांक जायते बरेपण सर्गीच्या बापान दिले. जायते देण्यांनी कश्टां वादोळान सर्गीचो बाप ताचे विणवणेन पावलो. म्हणून आमी आर्गां वाखाणणी दिलवासनी दिता सर्गीच्या बापाक. आनी भाग्यवंताचे भाशेन एक तरी आमकां ताचो बरो गूण जशें फादरीन सांगला तशें आमच्या जिवितान आपणावपाक कृपा सर्गीच्या बापा कडेन आनी ह्या भाग्यवंता कडेन मागता. तशेंच काल सांगतान देव बरें करूं म्हणटा आमचो कपेलांव फादर जेफ्रीन डिसोजा आमच्या सांगाता ह्या मिसा बलिदानांतल्यान फादरी सांगाता ताणें वांटो घेतलो म्हूण युकरिस्टीक मिनिस्टर्स तशेंच क्वेर निक्सन आनी ताचे सांगाती आनी आयचो हो क्वेर आमकां एका बऱ्या मागप्यान स्पॉन्सर केल्लो. सावंड बाब मॅकफन जायतो आदार आमकां बाब मॅकफनान दिलो. खूबच म्हळ्यार खूबच आदार आमकां मेवलो तेजो. मागता हांव सर्गीच्या बापा कडेन ह्या भुरग्याक तरणाट्याक साबार देण्यांनी भरूं आनी सगळीं ताची चिंतलेलीं कामां शाती पावूं. डेको गोल्डन फिंच प्रोडक्शन तशेंच मायकल रिबेर पेंडलाक संजय बरो पेंडल घातला. पावस आहलो पूण तरी कांयच एक तेंबो भितर येवपाक दिवं ना ताणें. तशेंच टावन पुलीस PI विजय कुमार आनी ट्रॅफिक सेल PI साईनाथ नायक बरी ट्रॅफिकाची वेवस्थीत आमकां हो आदार करून दिलो म्हणून. तशेंच फुलां भेटयलेल्यांक रॉनी झेवियर आनी स्विझल केटरर्स आयचे डिसिल्वा केटरर्स डिलिशियस आनी टेम्पटेशन. तशेंच आमचो भाव स्टीवन आनी ताची फामील टायमलेस ट्रीट्स आलेसीन आनी डिमेट्रिस आगोस्टीन आनी ताची फामील आनी जायते जाण आमचे भाव भयणींकूय हांव नांव काडपाक विसरलां आसतलें माफी मागता पयलींच. कित्याक जायत्या जाणांनी काल सांगतान आमकां जायतो आदार दिल्लो. वॉलंटियर्स आमचे बरें काम केलां म्हूण सदांच ह्या भाग्यवंताच्या सरभोंवतणी जागो लीप दवरपाक आमचो भाव न्हिदून हें काम करता. तशेंच तुकाराम सिक्युरिटी आनी गीता रेड्डी सगल्यांचेर तुमचेर ह्या भाग्यवंताचे विणवणेन देवान साबार बेसांव घालूं. देव बरें करूं. हे मीस दबाच्यान हांगासर जाता जायतो लोक येता देखून समिती लागीं मागतलो फुडल्या वर्सा मातशें मनांत दवरचें माणसुकी सांबाळूंक जेजूक घेतात त्या वेळार. सो यू हॅव टू अरेंज वॉलंटियर्स अकॉर्डिंग टू द लायन्स कितें करूंक पडटलें. जेजूक घेवप म्हणल्यार मान दिवंक जाय. बेश्टेन लुटीन लूट करप तेन्ना म्हणटकच एक मागता उपकार समिती लागीं फुडल्या वर्सा हें अरेंजमेंट मातशें करचें. जेजूक घेताना बऱ्या लायन करून माणसुकेन घेवंक जाता त्या प्रमाणे तुमी मांडून घालचें म्हूण हांव रावता. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोरपद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. मोग बाबार्थ बरवोसो भाग्यवंत आंतोनी भाशेन आनी हेर सगल्या भाग्यवंतां भाशेन काळजान मनान जिवन भाग्यवंत जावंक आनी देवाक मानता तसलीं जावंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.
उपकार करून मागता भितर आहा पळय तेणी मातशें बसून रावचें कायंडली रिमेनिंग सिटेड सारके आमी आमचे वॉलंटियर्स मातशें तुमकां हांवें सांगतले कशें भायर येवपाचें पळय ते प्लीज But same Anthony gave not a place to find.